पोरवोरचो जो फ्लायओव्हर आहा तो सध्या 97% कंप्लीट जाला. आयज दिगंबर कामत जो गोयचो PWD मिनिस्टर आहा तो सेंट्रल मिनिस्टर नितीन गडकरीक मेळ्ळो आणि तेणी इनॉग्रेशनाची डेट घेतली. सध्या इनॉग्रेशनाची डेट सध्या 10 सप्टेंबर म्हणून तेंच्यांनी डिक्लेअर केला. तेच्या मागीर हो फ्लायओव्हर आहा तो पब्लिकांक ओपन आसतलो. सध्या हो फ्लायओव्हर आहा तो 2024 एप्रिल 3.5 वर्सां पयलीं स्टार्ट केल्लो आणि आयज 3.5 वर्सांनी हो 10 सप्टेंबराक लोकांक लागून ओपन करतलो. सध्या ह्या फ्लायओव्हराची समज कॉस्ट पळोवंक वचत जाल्यार 641 crores ह्या फ्लायओव्हराक सध्या तेंच्यांनी मोडल्या. फ्लायओव्हर मॅजेस्टीक हॉटेला थंयच्यान स्टार्ट जाता कनेक्टेड टू अतल सेतू आणि सुकूर थंय तो लँड जाता. टोटल 5.5 किलोमिटरचो हो फ्लायओव्हर आसा तो सध्या आमकां म्हायती मेळ्ळ्या. तशेंच PWD मिनिस्टर गोयचे आहा दिगंबर कामत तेंच्यांनी सेंट्रल मिनिस्टर नितीन गडकरीक सांगला की ते गोंयान येवचे 10 सप्टेंबराक आणि ह्या फ्लायओव्हराचे उक्तावण करचे म्हणून. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.